Yeat pavarthiano suntus borit kalsan vegi vegi yeat bela sharan rasans borvianso supullo barok sala eat nomos karkorat eat nomos karkorat eat nomos karkorat somyak. यामिसान आमी मागणें करुया कार्मेन डिसोजा आनी फामील हांच्या ओतम्या पासत तेचपरी कोसेसांव रॉड्रिक्स हिच्या ओतम्या पासत तेचपरी फेर्मिनो वाज आनी तांच्या मेलेल्या फामिलीच्या मेंबरां पासत तांच्या ओतम्या पासत तेचपरी पुलकोतरींतल्या ओतम्या पासत आनी तेचपरी सगळ्या लोकांच्या गरजे पासत. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावते परिवार घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल संदान दुख दोरतेल्यांक मोक्षाणी दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर. सोड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. महिमा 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 देवाकून सोर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करतां आमी तुका दिन वाजतां तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटां. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेलिये तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन आमेन आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केली ताचे सारकी आमी कुटुंबाचे सुगूण वाडोवन आनी प्रिती मोगाचो संबंद सांबाळून स्वर्गी तुज्या घराच्या संतोशान सासणाचें इनाम भोगूंक पावोशें कोर या आमी मागतां आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी
तो तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. सिराकाच्या पुस्तकावेले वाचप. सदवेसपोर भुरग्यां उदेशी बापायक मान दिता आनी आपल्या पुतांचेर आवयच्या सत्या घोट करता. जो बापायक मान दिता तो आपल्या पातकाचें फारीकपण दिता. जो आपले आवयक मान दिता तो आपणाकूच एक थेवो जमयल्या मनशा परी. जो आपल्या बापायक मान दिता तो आपल्या भुरग्यां बराबर संतोष भोगतलो. ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो. जो आपल्या बापायक मान वागयता तो लांब आवक जियेतलो. जो आपले आवयचें समाधान करता तो सर्वेस्पराची समूर्त पाळटा. म्हज्या पुता, तुज्या बापायचे जाणटे पिरायेर ताचो सांबाळ कर. ताच्या जिवितांत ताका दूख दिनाकाय. तो गिन्यानान ओस्कोत जायत जाल्या पुरयान तूं सोंसणिकायेन समजून घे. तुका भलायकी आनी गोठाय आसा म्हूण ताची बेपर्वा करूं नाका. बापायक दाखयलोलो मोयपास केन्ना विसरून वेचो ना, पूण तो मोयपास तुज्या पातकाचें फारीकपण करूंक उपयोगाक पडटलो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. सर्वेस्पराची भक्ती करतात ती सदांच ताच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या हाताचे कश्टांचें तुका खावंक मेळटलें. तूं सुखी जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. तुज्या घराच्या वणटी भितर सुफळ दाखांची वाळी पोरी फुलटोली तुजी गोरकान. सोयतुनाच्या फांट्या सारकी तुजे भोंवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. जबाब. सर्वेस्पराच्या मार्गान चलतात ती खरेंच बागी. भाग्यवंत पावलून कोलोस्कारांक बरयलेले चिटीवेले वाचप. माँ भयणीनो, तुमी देवाची विंचून काडलेली, पवित्र केल्ली आनी भोव मोगाची पोरसां. देखून तुमी दोयाळ मोवाळ काळसाची बोली खालती दुलोप आनी सोंसणीक जायात. दुसऱ्यांचेर घाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. सोमयान तुमकां भोगशिलें तेच परी तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी भोगसूंक जाय. पूण ह्या सगळ्या वस्तू परस तुमचे मदें मोग आसूं, कित्याक तो संपूर्णायेची गांठ. क्रिस्ताची शांती तुमच्या काळजांनी रावतलो. हीच शांती तुमकां मेळूंक आनी तुमी एकूच कूड घडोवन तुमकां आपयल्यान. सदांच दिनवाशी जायात. क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेस्त जावन सगळ्या शाणेपणान एकामेकाक शिकोयात आनी बूद दियात. तुमची काळजां दिनवासान बरो स्तोत्रांनी, गितांनी आनी भक्ती गायनांनी देवाची वाखाणणी करात. तुमी म्हणटात आनी करतात तितलेंय सोमया जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं पापाक आर्गां दियात. बायलांनो, सोमयाच्या एकवटांत आसलोल्यान सोबता तसले तुमच्या घोवांक हालत्यो रावात. पोतिनो, तुमच्या पोतिनीचो मोग करात आनी तांचेर थंय धाडून जावं नाकात. भुरग्यांनो, सोबतांक
आवय बापूय खालती रावात हें सोमयाक मानता. आवय बापूयानो, तुमच्या भुरग्यांक तिडाव नाकात, नाजाल्यार तीं बेसूड जातलीं. देवाचें उतर हें Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi. Kristaची शांती तुमच्या काळजांनी राज करूं, क्रिस्ताचे शिकवणेन तुमी गिरेसांव. Sorvesporak zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi. Sorvespor तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोइसेसाच्या शास्त्रा पोरमणे मारयेची शुद्धी करचे दीस पडले तेन्ना जेजूक देवाक भेटोवचे खातीर ताका जेरुसलेमाक व्हेलो. कित्याक जोन एकलो मारगोलो भुरगो देवाक भेटोवन दिवचो अशें समृद्धीन बरयलेलें आसा तें पाळूंक जाय आसलें. आनी त्या भायर समृद्धीन सांगलां त्या पोरमणे कवद्यांची जोडी नाजाल्यार पारव्यांचे 2 पिले हांचो योद्ध समोर पोवंक जाय आसलो. तेन्ना सिमेयोन नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवन मनीस जेरुसलेमांत आसलो. तो इस्रायेलाच्या बुजवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्र आत्मो ताचेर आसलो. सर्वेस्परान माकलोल्याक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केलें. तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी शास्त्रेचे रिती प्रमाणे पालकाक करचें आसलें तें करूंक आवय बापायन जेजूक भितर हाडलो तेन्ना ताणेंय ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस करून म्हळें, तुवें म्हाका सांगलां तशें तुज्या साकराक आतां दुनिया शांतीन वचून दी म्हूण मागता. कित्याक सगळ्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवण म्हजे नदरेन हांवें देखली. पोरसांक उसवाडाय तो उसवाड, तुजे पोरचे इस्रायेलाचो प्रताप. आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताच्या आवय बापायक अजाप दिसलें. तेन्ना सिमेयोन तांकां आशिर्वाद दिलो आनी मारयेक तिचे आवयक ताणें म्हळें, आयक इस्रायेलांत जायतीं जाणां भूंय पडूंक, जायतीं जाणां नव्यान उठूंक, तशेंच कोण ताचे राग वचूंक एक कूड कशी देवान ह्या बाळकाक नेमला. ह्या वरवीं जायत्यांची गुपीत चिंतनां उक्तीं जातलीं. एक तोरसाद तुजो आत्मो आसपास वित्तली आनी देवाचे समृद्धी प्रमाणे करचें आसलें तितलेंय केल्या उपरांत तीं गालिलियांत आपल्या नासरेत नगरांत परत गेलीं. भुरगो जाणबायेन बरोवन कोटायेन वाडत वेतालो आनी देवाची मोजत ताचेर आसली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी वाचता की जो मनीस आपल्या आवय बापूयक मान दिता ताका 2 फायदो मेळटा. पयलें म्हळ्यार ताच्या पातकाचें भोगसणें आनी दुसरो फायदो म्हळ्यार आपल्या भुरग्यांचो संतोश. आनी तितलेंच न्हय, जो मनीस आपले आवय बापायक मान दिता, सिराकाच्या पुस्तकान आमी वाचता ताच्या मागण्यांक फळ मेळटलो, देव ताचें मागणें आयकतलो. त्या पासत आवय बापूयांक जाणटे पिरायेर आमी
तांचो सांबाळ करूंक जाय. गिन्यानान वचूंक जाय तुय सोंसणिकायेन समजूंक जाय अशें सिराकाच्या पुस्तकान आमी वाचता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान सांत पौल आमकां फामिलीचे स्वभाव गुण उगडापे कोत्ता. फामिलीन आमी दोयाळ मोवाळ काळजाची आसूंक जाय. बोली, खालती, दुलोप आनी सोंसणीक एकामेकाक सोंसूंक जाय, एकामेकाक बोगसूंक जाय. तितलेंच न्हय, सदांच दिनवाशी आसूंक जाय. म्हणजे जायते फावटी आमी विसरता फामिलीन आर्गां दिवंक. आमी एकामेकाक कितें बरें आमकां जालें जाल्यार आमी रोखडींच आर्गां दिवंक जाय. आनी जें आमी कोत्ता फामिलीन तें आमी करूंक जाय सोम्या जेजूच्या नांवान, सोम्या जेजू खातीर. आनी शेकी आमी पळयता आयच्या शुभ वर्तमानान आप बेटोवनी जेजूक मारिया आनी जुसेफ येतात देव मंदिरान भेटोवंक. आनी सिमेओन मारियेक सांगता की एकतोर्सात तुजो आत्मो आसपास वित्तोली. म्हणजे तिका कश्ट येतले, तिका आप बलिदान करचें पडटलें. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी भेटोवणी करुया देवाक आमचे फामिलीन दिसपट्टे मागणें करून आप बलिदान करूंक या. एकामेका पासत सॅक्रिफीस करूंक तयार आसूंक जाय आमी. हें सगळें करूंक देवाची कृपा मागुया. आमेन. सोंत मानता देवाक, सोरपदवेदारा बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी संभोवलो. आंकवार मोरये थंय जल्मलो. पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो. तो मेलो आनी ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेलेल्यांतलो जिवून जालो. स्वर्गात चडलो. सोरपदवेदारा देवा बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तो जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुन्सिफी करूंक येतलो. सोंत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचें बोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो, देवाचें उतर आमी आयकलां. आयच्या जेजू, मारिया आनी जुसेफ ह्या पवित्र कुटुंबाचे परबे दिसा मागणें करुया आमच्या फामिलींक पासत. आमची थोडी मागणी देवा मुखार घालुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या बापसाहेबा बिस्मा पाद्री आनी मोठवाशा पासत तांणी फामिलीचो एकवट सदांच सांबाळूंक उपाय दिवन दाखोवच्याक देवाचो आदार तांकां मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या आवय बापोय आनी वडिलां पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवच्याक आनी आमी तांचो सांबाळ करच्याक देवाचो आदार आमकां मागुया. दोयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कोर.
आमच्या तरणाट्या आनी भुरग्यां पासत जाणवा येना आनी मोगान ती बरे भाशेन वाडत वचूंक आमकां देवाचो आदार मागोया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची खाकोत खोर. आमच्या फामिली पासत अदीक करून फामिलींनी झगडी जातात, केस्तांव जातात तांचे पासत देवाचे उदेशी कुरपे उदेशी तांकां तांच्या गोराब्यान सोमसोणी आसूंक देवाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत खोर. आमची खासगी मागणी आतां आमी करुया. सर्गीच्या बापा, आमच्या फामिली पासत आमी तुका आर्गां दिता. आयक आमची मागणी जी आयज आमी तुजे मुखार घाल्यांत. या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. पृथ्वीन दिला मनशा वावरान केला, तोसा तोलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता. ताकवालेन दिला मनशा वावरान केला, तोसा तोलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय सोय, सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सटपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, आमी तुका ओफारीकपणाचो योन समर्पिता आनी देवाचे आंकवार मायेचे आनी भाग्यवान झुजेचे विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगान आनी शांतीन थीर दवर म्हूण खालतेपणी मागता. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसूं. आमची खालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सटपदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सटकाली आनी सर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आयच्या दिसा नवो उजवाड आमकां उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उकडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेंगेंत आयलो. तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची ओस्कोताय.
अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान. एकवट हो कितलो अजापांचो, समेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगल्या देवदूतां सांगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaranzo sorves por tu. Sorgani संसार borla tuja वैभवान unsorgi tuka soy soy unsorgi tuka soy sorves poracena vieta taka soy sorves poracena vieta taka soy unsorgi tuka soy unsorgi tuka soy. बाबा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची जोर तुज्या पवित आत्म्यांक धाडूनी देणी पवित कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरीं जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत, पातकाचें बोगसोणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. मावळताचो घोट परगोटया, जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ईश्वरपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेमोन बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूत कर, तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, बागेवोन जुसे तिच्या पोती सांगाता, बागेवोन धर्मदुतां आनी सत्काली तुका मानावल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक
आमच्या सोदबोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेले प्रार्थोंदीर घेवन म्हणुया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताल्लेन पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सवेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोदबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशें उद्रेकतांव, तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय, कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासनाच्या सासनान. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे खुशे पोरमणें तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासनाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगोत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे सुट्टी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेंक घेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये. जिविताचे उदकावो पियोंक येवचें तानेल्यारो. जिविताचे
जिविताचो उडोवावो खावंक येवचें भुकेल्यारू आमचो आत्मो तानेला तुका पियोंक आशेता आमचो आत्मो भुकेला तुका खावंक आवडेता सोडपुतबेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रुचणिकांक सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणी तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात डॉक्टर नर्स आनी सेवेकारां हे पिडेन पडना जावंक आनी हांकां ओत्मीक मोठाय फावो जावंक आमी मागता मरणाचे तोंडीर पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओत्म्याक विसव मेळूं ही पिडा नाश करपा खातीर एक वखद घडून हाडूंक त्या सायंटिस्टांक तुजी जाणवाय आनी मार्गदर्शन दी लोकांच्या बरेपणा खातीर निस्पावलां सरकारान आनी भलायकेच्या अधिकाऱ्यांनी घेवंक आमी मागता हें प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया भोव कणवळ्या बापा ह्या सर्गीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घोटाय दिताय पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कोश्ट सोंपल्या उपरांत सासणाक ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं आतां मोगाळ भाव भयणीनो तुमी फामिलीन आसात तीं सगळीं सांगाता येयात मुखार येयात आतां हांव खेरीत बेसांव दितां फामिली पासत सगळ्या फामिलीच्या मेंबरां पासत तुमचो जबाब जातलो देवा आमी तुका आर्गां दिता सगळीं म्हणया देवा आमी तुका आर्गां दिता आमच्या सगळ्या फामिली पासत जबाब देवा आमी तुका आर्गां दिता तुवें आमकां आमच्या फामिलींनी भरपूर बेसांव आनी देणी दिल्याय देखून जबाब देवा आमी तुका आर्गां दिता आमच्या फामिलींनी तूं सदांच हाजीर आसाय देखून जबाब देवा आमी तुका आर्गां दिता आमच्या फामिलींनी तूं आमकां दिसपट्टी शांती एकवट आनी दादोसपण दिताय देखून जबाब देवा आमी तुका आर्गां दिता आतां आमचो जबाब जातलो देवा आमच्या फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल सगळीं म्हणया देवा आमच्या फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल तूं आमकां तुजी दया सदांच दाखय जबाब देवा आमचे फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या संवसारी आनी आत्मीक गरजांनी तूं आमकां सदांच पाव जबाब देवा आमच्या फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या वडिलांचे आवय बापूयाचे आनी भुरग्यांचे गरजेंत तूं आमची मागणी आयक आनी आमकां आदार दी जबाब देवा आमचे फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आतां खेरीत बेसांव सर्गीच्या बापा तुवें आब्राहामाच्या आयसेकाच्या आनी जाकोबाच्या गोराब्यांचेर आशिर्वाद घालय तसो सगळ्या आमच्या फामिलीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या घरांनी हाजीर आसलेल्यांक तूं सदांच राख हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं सोडपोत पिता देव
बाप, पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. आमच्या घरान सायबा ये, तुझ्या आसऱ्यान आमकां घे. आमा पापयां मोदें राव, सगल्यांक गोरसांक आमच्या पाव. आमचेर बेसांव तुजें घाल, आनी आमचो कोळ सांबाळ. चलोय तुजे कुशेक आतां आनी सदांच. तूं आसा आमचो बापूय सावन, आमकां तुजे पूत म्हणले. आनी देवराय आमचो सावन, आमकां बोडवे केले. आमचेर बेसांव तुजें घाल, आनी आमचो कोळ सांबाळ. चलोय तुजे कुशेक आतां आनी सदांच. मोगाल भाव भयणीनो, जेसू, मोरये आनी जुसे ह्या पवित्र कुटुंबा वरवीं देवान आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या फामिलीचेर भरपूर बेसांव ओतो. ही पवित्र फामिलीची दादोसपणी पळोवप हांव तुमकां आवडटां. देवान आमकां सदांच राखूं आनी आमकां बरो दीस दिवं. देवान आमकां चेर भरपूर बेसांव ओतो. आमेन.